प्राथमिक शाळा बोर्डेच्या बालवाडीकडे आम्ही येयल्या जे ह्या बिल्डिंगेचे दुरुस्तीचे काम चालू आसा जी फाटल्यान तुमकां दिसता त्या आणि हे सगळे हांगा करड वाडला त्या खातीर बारीक जी भुरगीं आसा 2-2.5 वर्सांची ती ह्या बालवाडीन येता आणि हे करड जर वाडला ते पळयले आणि सगळी घाण सगळो रेबो जाला रेब्यान सादारण 5 इंच हांगा रेबो आसा ह्या रेब्यांसून वयच्या पडटा भुरग्यांक. हांव स्नेहा धारगळकर, म्हाजे भुरगे हांगा शिकता. हांव कितें म्हणटा, एक विशारी जर जिवाणू बी थंय रावात जावं भुरग्यांक चाबात जाल्यार हे कितल्यांक पडटले, हेका जबाबदार कोण? हांव कितें म्हणटा, जी कोण आतां शिक्षण मंत्री आसा जावं एज्युकेशन डिपार्टमेंटान जावं चायल्ड ऑफिसरान तेंच्यांनी मातशी खात्री घेवपाची आनी हे कितें आसा ते बेगिना बेगीन सारकें करून घेवपाचें, इतलीच म्हाजी मागणी. ही पॅरंट अशा परिस्थितीत भुरग्यांक कशी धाडटली हेचेर प्रश्न चिन्ह आसा. आयज जर सगळे सरावंडींग तुमी पळयले जाल्यार कितलेशे काल पॅरंट्सांनी सांगले हांगा सोरोप पावता आनी खरेंच जर तुमी आयज पळयले जाल्यार कितलेशे हांगा जिवाणी आनी सोरोप आसतले. आयज जर खंयच्या भुरग्याक जर हांगा वयतना जर आमी हांगा सगळ्याक भोंवल्या इतली स्लिपरी जाल्ली आसा हांगा म्हणजे कोणी फुटो पडोन तेजी तकली फुटोंक शकता. हेचो जिम्मेदार कोण?